तीस फटी उतारे कपंग जेजु ख्रिस्ताचे नावान योखा जुलयाची 29 तारीख 2024 हांव तुज्या आदाराक येता. इजायस पुस्तक 40 आनी 1 आनी 4:13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या उजव्या हाताक कोट दोत्ता. हांव तुका सांगता भिवू नाका, हांव तुज्या आदाराक येता. सर्वेस्पर म्हणटा हांव तुज्या आदाराक येता. आतां हें तुजे भावार्थाच्या नदरांनी तूं आतां हें येवजून पळय. सर्वेस्पर चोर पदवेदा ताणें सोर्ग आनी इगृतूम रोसल्या आनी तो तुज्या उज्या हाताक धरून तो तुका ताच्या मोगान म्हणटा तूं भियेनाका, हांव तुज्या आदाराक येता. देवाक आमी आर्गां दिवया हे वर्ती पासवणे पासून. एका दिसा ह्या सर्वेस्परान हीच बुजवणीची उतरां जाकोबाक म्हटली. तेन्ना जाकोब आपल्याच्या बापाच्या घरांतल्यान धांवून गेल्लो, पळोन गेल्लो, कित्याक ताचो भाव ताका जिबेशी मारपाक आसलो. तो एकसुरो जाल्लो, अनाथ कसो, कोणूच ताज्या आदाराक नासलो. आनीक तसल्या आदाराच्या वेळाचेर आनीक जायते कश्टांत आसलो पळय तेन्ना तेन्ना सर्वेस्परान ताका धीर दिलो. ताका एक अशी न्हिसोण दाखयली विजावान आनी ताचे बरोबर एक कोरार केलो. आनी जाकोबाचे काळी सारकेंच उमेदीन भरले तेन्ना ताका गमन आयलें सर्वेस्पर आपल्या संगता आसा म्हणून. तेन्ना सगळें ताजे विरुद्ध आसा पळय तेन्ना ही वड पळय जी ती आतां आमी आयकला पळय ती ताजेर पळय तीन पोटी अशें बेसांव आसा. तीन पोटीचें बसावणी आसा. पयलें म्हणटा पळय तें तो म्हण देव आप तुज्या हाताक तुज्या हाताक तो दोत्ता आनी चलयता म्हणटा. दुसरें म्हणटा तो तुका भिये नाका. आनी तिसरें तो म्हणटा हांव तुज्या आदाराक येतां. पयलें भाशणाचेर तंजाळ करुया. देव तुज्या उजव्या हाताक दोत्ता. आमी जेन्ना एक चोडक्यां काजार जाता पळय तेन्ना आमी पळयता उकलेचो हात न्होवऱ्याच्या हातान दोनी उजे हात दोत्तात आनी ती एक बासावणी घेतात एकामेकाचे हात धरून. ह्या मुखार कसले परिस्थिती जावन दुयेंसान आनीक बरे भलायकीन गरीब कांय कितेंय जावं पळय आमी एकामेकाचो हात सोडचे ना आनीक मोरो सोर आमी आसतली म्हणून देवाच्या भुरग्यांनो तोच मोगाचो हात देव देवाचो हात आयज तुका तो धरून आसा. तुका वेंगेन दवरता. शासनीक मोगान ताणें तूं तुजेर मोग उतरिल्लो आसा. ताजी कृपा शासनीक जावन आसा आनीक ताजी दोळ्या आसा ती ताका केन्ना शेवट ना म्हणटा पळय. तो तुका सांबाळटलो तूं चकवा पडटा जाल्यार पासून आनी तो तुका उबारतलो. आनी तूं तुजे भितर ताणें जें बरें वावर सुरू केला पळय तो शेवटाक पासून तो तुका पुरतें करून तो पावयतलो. दुसरें फसवणी कितें जी आमकां बुजवण दिता ती म्हणटा तूं भिये नाका. ही भासावणी आनी एक हुकूम जावन आसा, एक आज्ञा जावन आसा पळय ती तूं भिये नाका. आनी हे सगळे कडेन आमी देवाच्या उतरान आमकां पळोवंक मेळटा पळय ह्या भिरांकूळ ह्या संवसारांत तो तुज्या सांगता तुका बुजवण दिवंक आसा. आनी जेन्ना वादळ पळय दर्यान वारें मारता पळय तेन्ना तो तुका म्हणटा तूं भिये नाकाय, हांव तुजें सांगत आसा, हांव तो सोड पदवेदार देव. आनी तिसरी पासवणी पळय ती एवडींत आसा पळय ताजी जो हांव तुज्या आदाराक येता. तो तुका केन्नाच एकसुरो सोडिना. तो तुका आमी तुमचे न्हू आमी अनाथ म्हणून आनी तो तुजें सांगता तुज्या आदाराक उबो आसा. आनी ताणें तो शिशांक पासून ताणें म्हटलें पळय तुमी उंचांबोडीत घालता ती जावचे न्ही, म्हजेर भावार दवरात आनीक म्हाका देवाचेर भावार दवरात. आनीक देवाच्या भुरग्यांनो जेन्ना पळय ह्या भाशेन सर्वेस्पर तुका बुजवण दिता जाल्यार तुजे काळजान तूं उंचांबोडीत जावचो न्ही. नियाळकू स्तोत्र 60:3:7 कित्याक तूं सदांच म्हजो आस्कारी आनीक तुज्या पाकोटांचे सावळेंत हांव मुरगोडटा. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 40:9 आनी 50 आनी सांजचें वाचप रोमकारांक बरी चीट 20:1. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाल तुमचेर आसूं. सदांकाल.